पवित्र क्रिस्ताचे कुरेन यार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले पापाचे नावी पुत्राचे स्पिता सदाचे आमेन. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे पवित्र सुजाय सायबिणीचे इगोर्जेन तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो एकवार. आयज आमी 8व्या रुजाय सायबिणीच्या नव्यान समारंभांत आख्खो संवसार कोविड-19 हे पिडेक सांपडला. मनशाची ओत्मीक, मानसीक आनी आर्थीक शांती बिगडल्या. ह्या वेळार आमी सायबीण मांयचे मोजतीन आमच्या मागण्यांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान आमी घोडटा ते भाशेन एकामेकाच्या आदाराक पावूंक शांतीचे दूत जावन जेजूचे गवाय जावंक वावरुया. सोकडी म्हणुया. सोद मानता देवाक, सरपुतेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यासपदाक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोर सांबाळलो. आंकवार मरेताय जल्मलो. पोंच प्लातकाल ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्या मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गाक चडलो. सरपुतेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिवे आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सन्मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकठार, पातक्यांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुज्या रायज आमकां येवं. तुजे गोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो इग्रायसाय आमकां दी. आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस. आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, पूण वाटले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे तांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगिती मरे देवाचे माये आनी बापयां खातीर नदी कर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे तांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगिती मरे देवाचे माये आनी बापयां खातीर नदी कर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे तांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगिती मरे देवाचे माये आनी बापयां खातीर नदी कर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आमेन. आयज आमी निडावया सायबिणीचे दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, जेत्सिमनाच्या मोडान जेजू रगत उमेता. देवाचें उतर आनी सगलोच कळवळोन ओदीक अस्कुतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी 2 नीर गळतल्या रोगताचे दाट थेंबे वरी जाले ताचो घाम. आनी मागणें करतोच शिंसां सरशीं उठून हे जाल्यार ते कोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. मागण्यांची कुणां, तेर्साचें कोंत. मागणें. ओयतुमराचो म्हयनो तेर्साक भेटयलोलो आसा. ह्या निमतान दिसपोटी आमच्या भुरग्यांक घेवन तेर्साचें मागणें म्हणुया आनी आमच्या कुटुंबांनी आनी शेजाऱ्याक आनी आख्ख्या संवसाराक शांती हाड म्हूण सायबीण मांयचे मोजतीन मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुज्या रायज आमकां येवं. तुजे गोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो इग्रायसाय आमकां दी. आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस. आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, वाटले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे तांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू.
भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाबा पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. ओ माय जेजूस बोगोस आमकां देवार आमकां आमकणांतल्या उजाडली पुर्गतरिल्ल्या आत्म्याक स्वर्गार अदीक करून चड गरजेवंतांक माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोरशे गुणांनी बोलोले माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोरशे गुणांनी बोलोले. दुसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक एका काम्याक बांदून ताका सोयतींचो मार घालतात. देवाचें उतर. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताजेर जेरमोंत मारूंक लायले. आरोग्य खात्याचे खुणा स्टेथोस्कोप. मागणी. कोवीड पिडेन कोश्टवतल्या भावा भयणांची सोंसणीकायेन आनी शांतीकायेन निगा घेवंक आमच्या वैजांक नर्सींग आरोग्य खात्यान वावुरतल्या पासत सायबीडमांची मजत मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो इगरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांक जशीं आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां तावड्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. नोमान मरी
कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्त येते आसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदोचो फळ जेसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्त येते आसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदोचें फळ जेसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्त येते आसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदोचें फळ जेसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्त येते आसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदोचें फळ जेसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्त येते आसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदोचें फळ जेसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्त येते आसा ओस्त्रें भितर तूं सदो सदोचें फळ जेसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्त येते आसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदोचो फळ जेसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्त येते आसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदोचें फळ जेसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्त येते आसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदोचें फळ जेसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर्त येते आसा ओस्त्रें भितर तूं सदो आनी सदोचें फळ जेसू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. उनोद बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक सादी आतां सदां सरता आमेन. ओ जेसू भोगोस आमकां वार आमकां कोणाल्या उज्यांनी प्रगतरल्या आत्म्यांक सरकार अरोधी करून चड गरज आसलेल्यांक माये काकलुतीचे माये मोगाचे माये सोरशे गुणांनी बोलोले माये काकलुतीचे माये मोगाचे माये सोरशे गुणांनी बोलोले. तिसरो दुखाचो मिस्तेर जेजूच्या मस्तकार काड्याचो मुकूट घालतात. देवाचें उतर तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासांत व्हेलो आनी ताच्या भोंवती सगळीं पलटून एकठांय केली. ताजी वस्त्रां काडून ताजेर एक धाकटें तांबडें लाल आभरण घाल्लें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घाल्लो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बॉडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका खेडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांच्या राजा नोमान तुका. गरजेच्यो वस्तूची खुणां फूड एसेन्शियल्स मागणें. आमच्या भारत देशांत जायते धर्म आसात. ह्या धर्मांनी आसलेलीं बरीं तत्वां आपणावन आमच्या समाजांत आनी देशांत
शांतिकाय विस्तारूंक सायबीणमाय भाशेन शांतीची आनी सेवेचे दूत जावंक वावरुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजे गोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो इकरायसाय आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशीं आमची पातकां मागोस वाटली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मेरी देवाची माई आनी बापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मेरी देवाची माई आनी बापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मेरी देवाची माई आनी बापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मेरी देवाची माई आनी बापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मेरी देवाची माई आनी बापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मेरी देवाची माई आनी बापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मेरी देवाची माई आनी बापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मेरी देवाची माई आनी बापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मेरी देवाची माई आनी बापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सोदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मेरी देवाची माई आनी बापयां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी सदां सर्वंत आमेन. ओ माय जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्गतुरल्या आत्म्याक स्वर्गार अदीक करून चड गरजेवंता. मायेका कोदीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोलोले मायेका कोदीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोलोले. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या कानार कुरीस दिवन ताका कालवाराची वाट चलयता. देवाचें उतर. आनी तो आपलो कुरीस घेवन कोट्ट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा.
दुखीची तशीच जोयताची खुणां कुरीस मागणे आमच्या जिवितान येतल्या दर एका संकश्टांक सायबीणमये भाशेन शांतिकायेन बावडतान जेजूचेर पात येवन फुडो करूंक आमकां तिची मोजत मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकां येवं, ही कशी जशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो इगराय जाय आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक उशयता जशी आमचीं पातकां भोगोस, आनी आमकां तावण्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मरे कृपेन मुलेले सवेस पोरत येतें आसा, ओस्त्रे मितो तूं सदव आनी सदोवचें फळ जेसू. भाग्यो दी मरे देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वडार. आमेन. नोमान मरे कृपेन मुलेले सवेस पोरत येतें आसा, ओस्त्रे मितो तूं सदव आनी सदोवचें फळ जेसू. भाग्यो मरे देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वडार. आमेन. नोमान मरे कृपेन मुलेले सवेस पोरत येतें आसा, ओस्त्रे मितो तूं सदव सदोवचें फळ जेसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वडार. आमेन. नोमान मरे कृपेन मुलेले सवेस पोरत येतें आसा, ओस्त्रे मितो तूं सदव आनी सदोवचें फळ जेसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वडार. आमेन. नोमान मरे कृपेन मुलेले सवेस पोरत येतें आसा, ओस्त्रे मितो तूं सदव आनी सदोवचें फळ जेसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वडार. आमेन. नोमान मरे कृपेन मुलेले सवेस पोरत येतें आसा, ओस्त्रे मितो तूं सदव आनी सदोवचें फळ जेसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वडार. आमेन. नोमान मरे कृपेन मुलेले सवेस पोरत येतें आसा, ओस्त्रे मितो तूं सदव आनी सदोवचें फळ जेसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वडार. आमेन. नोमान मरे कृपेन मुलेले सवेस पोरत येतें आसा, ओस्त्रे मितो तूं सदव आनी सदोवचें फळ जेसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वडार. आमेन. नोमान मरे कृपेन मुलेले सवेस पोरत येतें आसा, ओस्त्रे मितो तूं सदव आनी सदोवचें फळ जेसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वडार. आमेन. नोमान कृपेन सवेस पोरत येतें आसा, ओस्त्रे मितो तूं सदव आनी सदोवचें फळ जेसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वडार. आमेन. बाबाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आतां सदांच सळख ओ म्हज्या जेसू भगवंत आमकां उच्यांतले आत्म्यांक सरकारावर ओदी करून चड गोजेवता. माये काकलुतीचे माये मोगाचे माये सुरशे गुणांनी बोलोले माये काकलुतीचे माये मोगाचे माये सुरशे गुणांनी बोलोले. पांचवो दुखाचो मिस्तेर. दोगां चोरां बरोबर जेजूक खुर्सार किडायतात. देवाचें उतर. आनी व्हडल्यान आड्डून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो.
सासणीक जिविताची खुणां 2वी ओळ मागणें कोवीड पिडेक सांपडून मेल्ल्या आनी हेर आमच्या मेलेल्या खातीर मागुया. जीं कोण सायबीण मांयचेर भावार्थ दवरिनात तांचीं मनां उजवाडूंक आनी तेर्स हें शांतीच्या मोगाचो ती मोग करूंक आनी तांच्या जिवितान शांती विस्तारूंक सायबीण मांयची कृपा तांकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजे गोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारान जावं. आनी आमचो दिसपटो इग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षिता तशीं आमचीं पथकां मागोस आनी आमकां ताळेन पडूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मेरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मेरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मेरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मेरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मेरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मेरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मेरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मेरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मेरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरे कृपेन बोललेले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मेरी देवाची माई आनी बापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक सदां सर्वंत आमीन. ओ म्हज्या जेजू आमकां कोणांतल्या जातली उरगतल्या आत्म्यांक स्वर्गार वदीक करून सगळो जेवतांक माये क्लोतीचे माये मोगाचे माये दुशे गुणांनी बोलोली माये क्लोतीचे माये मोगाचे माये दुशे गुणांनी बोलोली
नमांद्रणी काकदीचे माये तुझगे आमचे जिवीत अमृत आनी वरमासो आमी पदेशी येवेची बळकां तुका उलोवंक मारता ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रोदन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दोया शरातीनी तुजी ककलुतीची नदर घाल तूं कमाली आनी मोगाल तुलो बांकर माये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेसू आमकां दाखय भाग्यवंती देवाचे माये ताचे वासा आनी आमकां फळ जावच्याक पाप सभाच्या इंतेसां पासत आमच्या पासुरगेंच्या चिना वर्सां चिराय जाय आमकां येवची कशी जशी सरकार जाता तशें संवसारान जावं आनी आमचो दिसपटो इगराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक उशितांक जशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोरते त्यांचा उस्त्रे भितर तूं सदो आनी सदोचें फळ जेजू भाग्यवान मरे देवाचे माये आम बापया खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मनाच्या वाडार आमेन पुनः बाबाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक सादी आतां सदां सदां आमेन यायचे नवेन रोशन आनी मारिया सिक्वेरा देवाची देणी मेळ्ळ्यान ती ओळखून देवाक दिन वासून भेटयतात तशेंच सावियो वास देवाचे उपकार आपणा सगळ्यांक घडल्यात ते ओळखून देवाक दिन वाचता आनी रोविना फेर्नांदीस जोजो फेर्नांदीस आपल्या घराकारा पासत ताका सासणाचो विसो मेळून केमीस भेटयता तांची इंतेसांवां घालून आनी आमची इंतेसांवां देवा आमकां दवरून हे नवेन आमी सुरू करूया बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं जोय सुरवात आसा तोय शेवट आसा जोय पयलो आसा तोय निमाणो आसा आनी जोय उत्सांबोलाय उपरासता तोय शांती परतोता मोगाल इश्टानो मनशाचें जिवीत दोन भागांनी गुंतलोलें आसा सूख आनी दूख कोश्ट आनी बरेपण वादोल मोड आनी शांती पूण ह्या दोनी भागांनी जेजूचें आसणें आसताच ताका आमी एकवटून रावल्यार ताचे कडल्यान आमी शांती अणभवूंक पावता मारिया आमची माई आपल्याच्या जिवितांत जेजू आपल्या पुताची शांतीची तत्वां आपणायली आनी ती आपणाचे कोन्यांतल्यान समाजांत शिपडायली आनी ती एक शांतीचो नामुनो जाली मारये भाशेन आमी आमच्या घरांत जेजूची शांती अणभवूंक आनी अणभवलेली शांती सगल्यांक पसरावंक आनी ह्या वरवीं
जेजूचे नीस गोवाय आमी जावं ह्या मिसा बलिदानांत आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोल मागुया. शांतीन जिवप म्हळ्यार जिविताचें समाधान अणभव आनी असलीच शांती देव आमकां दिता. आमच्या जिवितांत जायते पावट न्हयच आमीच शांती अणभवून येयल्या, पूण आमी दुसऱ्यांकूय जायते पावट शांत केल्यात. आमच्या उतरां वरवीं, आमच्या सांगाता वरवीं ही असली आमची बरेपणां ओळखून आमी देवाक दिन वाचुया. आनी आमच्या असुकतायेक लागून घोडे आमी घरची भायर दुसऱ्या मोदें किजलां गेल्यात, दुबाव घातल्यात, दुसऱ्यांची उचांबळाय उपरायस आयल्या. असले आमची चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. लाकडाक फावो तो आकार मेळो मेरेन थेवोय किसोय मारता, तेन्नाच त्या लाकडाची सोबिताय वाडटा. तेच परी जिवितांत वादोळ मोळां आमच्या जिवीत आकारून हाडटा. जायते पावटी हें सोत आमी विसरल्या आनी शांती सोदूंक हांगा थंय शिपळल्या. जेजू आमच्या जिविताचो दोनी, पूण ताका एकवटून आमचें जिवीत शांती अनुभवूंक आमी फाटीं रावल्या. तशेंच दुसऱ्यांचें जिवीत शांती पसारूंक आमकां फावो जाल्ल्यो संद्यांचो आमी उपयोग करूंक ना. आमकां बोगोस सायबा, सोम्या काकुटकर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकुटकर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोम्या काकुटकर. सोम्या काकलुतकोर. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा शांतीच्या बापा, शांती समाधान करता तांकां तूं तुजीं भुरगीं म्हणटली म्हूण जेजू वरवीं तुवें शिकयलाय. खरे आनी सासवड शांतीची बुन्याद जाता तसली नीत स्थापूंक मारयेचे विनोणेन निरुंतरी वावरूंक आमकां उर्बा आनी बोड दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. एलिजा हेरोबाक सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. अवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पोर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो काडोक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी कडपाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पोर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत दोर्मकांप जाली, पूण सर्वेस्पोर दोर्मकांपेंतूय नासलो. दोर्मकांपे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पोर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोन चितोल वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतच एलिजान आपल्या नेस्पा आंगरोनान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सगळीं म्हणुया. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देशांत वचतली. जबाब.
तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीट आनी शांती एकामेकाक वेंगेंत घेतात. विस्वाशीपणान भुंयेंतली उपजतले आनी स्वर्गार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर आपणाकूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफोल पिकाल. नीत चलोवंक येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. उद्गार. Sorvesvara, soy sorvesvara. Sorvesvara, soy sorvesvara. Sorvesvara, soy sorvesvara. Sorvesvara, soy. सर्वेस्पराची वाट हांव पोलियोन आसा, ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. Sorvesvara, soy sorvesvara. Sorvesvara, soy sorvesvara. Sorvesvara, soy sorvesvara. Sorvesvara, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तेच दिसा सांज जातूच जेजून तांकां सांगलें, पोलतडी या. आनी त्या लोकांक सांडून ताका आसलो तसो ओड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनीकय ओडीं आसलीं. तेन्ना एक व्हड वादळ मोड जालें आनी ओडें उदकान बरोसोर ल्हारां ओड्याचेर फुट्टालीं. आनी आपूण वेरेशीं उशाचेर न्हिदलोलो. ते ताका उठोवन म्हणटाले, गुरुजी, आमी बुडटाव तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक बोबाड केली आनी दर्याक म्हळें, थंड गुपचूप राव. आनी वारें थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. मागीर ताणें ताका म्हळें, तुमी इतले बेजूड कित्याक? आजुनूय तुमकां भावार्थ ना? तेन्ना ते जबूर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत तर वारो आनी दर्या पासून ताचें आयकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. भावा भयणीनो, शांत ती सुभागी ती जेजूक गोवायकी दितात. हे शांतताये विशीं आनी शांती विशीं आज आमी नियाळ करता. आनी शांती कितें ती आमी सगळीं जाणो. आनी आमच्या जिवितांत वेगवेगळ्या आमच्या जिविताच्या बेसांतल्यान आमी ती अणभवल्या आनी ताचें म्हत्व आमी जाणा. जुंय मारामारी ना थंय शांती आसा हें अशें बी न्हय. खरी शांती मनशाच्या काळजांत आनी मनांत सुरू जाता. आनी झुजांनी लेगून मनीस शांत रावंक जाणो. म्हणटोच शांती आसूंक झुजान नासप हें न्हय, पूण शांती आसूंक जण एकल्यान आपल्याचेच भितर आपूण कोण हें जाणा जावंक आनी हातूंतल्यान देवाक भेटून देवाचें आसणें अणभवूंक. हेनरी VIII हो इंग्लंडाचो राजा आसलो आनी प्रोटेस्टंट रेवोल्युशन ऑर रिफॉर्मेशन जालें तेन्ना थंयचो इंग्लंडाचो जायतो लोक कातोलीक आनी पाप साहेबाक कालती आसली. तेच बरोबर जायत्यांनी राजाचो हुकूम पाडून
ती राजाच्या धर्माक भितर सरली एंग्लिकन्स आनी हे असले जायते कातोलीक आजुनूय पाप साहेबाक खालती आसात हें कळ्ळे उपरांत ताणें ताका धरून हाडले आनी तांकां ताणें हुकूम घालो तुमी जर आमची इंग्लंडाची इगोर्जेक जर तुमी तेंको दिनात आमी तुमकां सगल्यांक व्हरून रिवर थेम्स हातूंत आमी बुसकुडावन तुमकां मारतल्या आनी तेन्ना तांणी ताका अशें सांगलें जाचो आमी पाटला करता ताणें आमकां अशें शिकयलां शेजाराचें तें शेजाराक दियात देवाचें तें देवाक दियात आज मेरेन आमी शेजारा पासत ताच्या वावरा पासत ताका तेंको दिवन जियेल्या आतां वेळ आयला आमी देवाचें तें देवाक दिवंक आमी जर रिवर थेम्स ह्या थंड उदकांतल्यान जर आमी स्वर्गार पावचीं आसाव आमी थंयच्यानूच आमी देवाक मेळटल्या शांत आवाजान तरी कात्रीन तांणी ह्या राजाक सांगलें बाबा भयणीनो शांत मनीस आबूज जायना उचांबूड जायना पूण जें कितें आपलें सांगचें आसलें तें सांगता कित्याक ताच्या काळजांत ही स्वताची खात्री आसा आयचीं वाचपां आमगे शांती विशीं शिकयतात पयल्या वाचपांत एलिजा सभेन कितें घडलें तें आमी आयकलां एलिजाक दिसलें देव म्हळ्यार वादोड बोडांत आनी असले उत्साह बोडायंत आसतलो देव 2 काम जालीं जोगलावणी मारली गडगडो आयलो ताका देव मेळ्ळो ना पूण तोच गोलींत आसलो आनी शांत वारो मेळ्ळो तेन्ना तांणी देवाक अणभवलो देवाक अणभवूंक आमचे सोबे ही शांतताय जाय कित्याक हे शांतीतूच देव आसा आनी जंय देव आसा थंय शांती आसा उत्सांबोडाय देवाची न्हय उत्सांबोडाय आमी केल्या आनी आमी थंय देवाक सांडला उत्सांबोडाय थंय देव आसा आनी आमी शांततायेन उत्सांबोडाय थंय देवाक आमी भेटूं येता आयचे शुभ वर्तमान असले उत्सांबोडायची गजाल करता जेजू आपले शिसांक घेवन गाल्ल्याच्या दर्यांत आसलो हे शीस पयलींच पावट जेजू भाशेन दर्यांत गेले नात कित्याक ते नुस्तें मारपी आनी ते गांवची परिस्थिती तर जाणून कित्याक एक गालिल्याचे दक्षिण वाटेन दोंगर आसा आनी देखून वारो मारतालो तेन्ना तो दोंगरार पडून परतून हो धाकटो दर्या जाल्ल्यान थंय जायते पावट अशें वादळ मोड जातालें आनी आतां जेजू तांचे बरी आसतना हें अशें मोड घडटा आनी हें मोड घडलें तेन्ना आमी 2 वस्तू शिकूंक जाय पयलें म्हळ्यार शिसांची चाल आनी दुसरें म्हळ्यार जेजूची चाल ह्या मोडांत जेजू शांत तो वेरेशी न्हिदून आसा हे दर्यांत वावुरपी मनीस ह्या अणभव आसलेले मनीस ते आबूज जाल्यात ते भियेल्यात आनी जिविताक आकांतल्यात आनी देखून ते जेजू कुटयतात कित्याक 2 कारणाक लागून पयलें म्हळ्यार ते आपुणूच ते मोड आपल्या हाताखाल हाडूंक सोदतात म्हळ्यार ते आपणा लागीं मोड हाडूंक जायना देखून ते आकांतल्यात मरणाचे आकांतांत भियेल्यात आनी असले भिरांतीन ते जेजूक उडयतात आमी बुडटात तुका कांयच पळोवंक ना तूंय आमचे बरी यो आनी जेजू उठटा तेन्ना जेजू पयलें करता तें म्हळ्यार हे कित्याक भियेल्यात ह्या वादोडाक लागून आनी तो हुकूम घालता आनी म्हणटा शांत जा आनी दर्या शांत जाता आनी तो मागीर तांकां म्हणटा इतले भिजून कित्याक तुमी तुमच्या जिवितांतली काळजी तुमकां समाधान करूंक जाय तुमच्या जिवितांतली काळजी तुमकां शांती दिवंक जाय कित्याक हे मोड तुमकां भिवूंक येता तुमी मोडाक भियेतात व तुमचे शांतताये वरवीं ताका फुडो करूंक तुमकां तांग आसा
आनी दुसरें म्हळ्यार जेजूचोर हे मोडाक हुकूम घालता आनी मोड थांबता तांकां जेजू अशी विचार हो कोण काय मोड लिगून दर्या लिगून ताचें आयकता हो कोण काय आनी केलां तें कोणें शांत सांबडा तातूंत तो कोण तेंवूय आमकां सोदूंक मेळटा जेजू तांचे भाशेन त्या वड्यार आसलो न्हिदून आसलो तो मनीस कसो ते ताका पळयतात मनशांत देव सुरवेक देवान म्हळें उजवाड जालो मातेक दर्याक म्हळें कुशीन सोर उदकां भरलीं आनी जमीन जाली तो चुकून जेजू हांगासरूय घालता शांत जा आनी दर्या शांत जालो देवाची उतरां अरुमाची उतरां जें देवान केल्लें तीच देवाची रचना परतून देवाक घालती देवाक आयकता देखून जेजू म्हणटा शांत जा रचना दोनयांक विस्वाशी दर्या देवाक आयकता मनशां हेच तरेन जें कितें ह्या वातावरणांत ह्या समुद्रांत घडटा हातूंतल्यानूय ही मनशान देवाक पळोवंक जाय आनी देव आपल्या भितर आसा हें ओळखून ही देवा सोबी आसलेली शांती अणभवूंक जाय देखून जेजू ताका म्हळें तुमी भिजूळ कित्याक देव तांचे मदीं आसा जेजू तांचे मदीं आसा आनी जंय जेजू आसा थंय कांयच उणें ना आनी हें जेजू आपल्या शिसांक सांगूंक सोदतालो आनी ताणें तें आपल्या कुरण्या वरवीं ताका दाखयलें दुसरी गजाल म्हळ्यार शिसांची चाल जेजू तांकां म्हणटा तुमी भिजूळ कित्याक तांणी जेजूक पळोवचे सुवातेर तांणी वादळ पळयलें जेजू तांचे मदें शांत आसा ही ताचे सोबें आसलेली शांतताय जी ताचे न्हिदेंतल्यान ताका पळोवंक मेळटाली हें पळोवन आपूण शांत जावचे सुवातेर ते जेजूकूच आपले भिरांतेंत घेतात आपल्या जिविताची उचांबोळाय जायते पावट आमी बी तशेंच करता दुसऱ्यांक उचांबोळ करता पूण दुसऱ्या सोबें आसलेली शांतताय आमी घेवन आमी शांत जावचे सुवातेर आमी बरें न्हय तें दुसऱ्यांक बांडटा पूण जेजू तांचो बळी जायना जेजू ते कित्याक भियेल्यात ते भिवूंक ते आकांतूक ताचें कारण कितें तें पयलेंच पळयता आनी देखून तांकां समाधान जावं म्हणचे आदीं तो वादळ मोडाक म्हणटा शांत जा आनी वादळ मोड शांत जालें तेन्ना तेवूय शांत जातात जायते पावट आमची चाल अशीच आमी ज्यो परिस्थिती आमचे फुड्यांत आसात आमी तांकां कसो फुडो करचो हें शिकचे सुवातेर आमी तांकां पळोवन आमीच उचांबोळ जाता आनी आमी शांत जावचे सुवातेर आमची शांती आमी इबाडून दिता आयचो विशय आमकां शांत जावन शांती अणभवूंक शांती वांटूंक आनी हातूंतल्यान जेजूचें गवाय जावंक आमकां आपयता आमी जर शांतीचे गवाय जातल्या पयली सुवातेर आमीच हांव कोण हाची जागृतायेन हांवें जिवार जावंक जाय म्हज्या जिवितांत सदांच कोडी असली शांतताय म्हज्यान सांबाळूंक जायना जाय कित्याक आमी मनीस देखून आमी हालता शिसा भाशेन पूण शांत जावप हातूंत जाय तो वांटो म्हजोच आसा हें हांवें ओळखून घेवंक जाय जितलो हांवूच शांत जाता म्हज्या मनांत म्हज्या काळजांत तितलींच हांव शांतताय हाडूंक शकता आज हो विशय आमकां ही जागृतायेन भितर सरूंक आमकां आपयता दुसरें म्हळ्यार आमी जर जी शांतताय जी जागृताय घेता ताचो फोड जर आमी अणभवतल्या आमी तातूंत कितें तरी दिवंक जाय आनी दिवंक जाय तें म्हज्यान दिवंक जाता हाची खात्री आमी करूंक जाय आनी जर म्हज्यान हें उत्सांबोळ जाल्लें वातावरण समाधान करूं येता हांवें हें करूंक जाय कशें हांवूच शांत जावन आनी दुसऱ्यांकूय समाधान करूं
आनी अशी हांव करतां तेन्ना हांव दुसऱ्यांक म्हजें सोबीं कितें तरी पडूंक आपयता. तांणी जेजू सोबीं हें पडयलें म्हणे कोण काय. आमी जर अशें करता तेन्ना आमी दुसऱ्यांक पळोवंक सोयीक दितल्या म्हजें जिवीत जेजू सारकें आनी हातूंत हांव जातलो जेजूचो गोवाय. आमी हें करूंक जाय. जायते पाणकुडी आमच्या घरांतूच बाबा भयण मदें घोव बायलां मदें अशेंच केन्ना टावट येवं जाता. आमी ही परिस्थिती हाताळचे सुवातेर आनी आमी शांत जावचे सुवातेर आमी उत्साहमोडाय भितर सरता आनी परिस्थिती अदिकूच वाडयता आनी बिगडावन घालता. आमी शांत जावन घेता. शेजाऱ्या मदें जायती फावट तशेंच कोणी कोणाचें वांकडें उतर आयकलें आनी ते वांकडेपणान सोत कितें तें पळोवचे सुवातेर आमी त्या वांकडेपणाचें आनिकूच वांकडें करता. म्हज्या मनांतली शांती इबाडटा, दुसऱ्यांची शांती इबाडटा. आमी झगडूंक लागता. आयचें शुभ वर्तमान आमकां म्हणटा शांत जा. आमी जर शांत आमच्या शेजाऱ्या मदीं आमी इश्टागत आनी बरें संबंद सांबाळटल्या आमी बरे भाशेन जिवंक पावतल्या. आनी आमी जर अशें करता तेन्ना आमच्या मदीं जेजू आसा, जेजूची चाल आसा आनी हातूंतल्यान आमी जातल्या जेजूच्या गोवाय. मारयेच्या ह्या नोवेनाच्या दिसांनी तेचेच मजतीन आमकां शांतीतायेन आमकां शांतीन जिवन शांततायेचें जिवीत दी म्हूण मागणी. आमी सुगडी बी रावया. आमकां शांततायेन जिवंक देवच आमचे भोव. देवाचे सुखतेन आमच्या जिवितांतली शांती आमी ओळखून आमी जिवंक येता. एक खरी शांतीच्या जिवितांत आमकां चलय म्हूण आमची मागणी देवा फुड्यांत आमी घालूं या. शांती आसूं दी. आमचे मजगती सगल्यांक पसरूं दी. आमचे उद्देशी शांती देवाची सगल्यांक पावूं दी. आमच्या भाग्यवंत बापान, गवळी बापान आनी सोमेस्त याज्ञिकांनी सदांच जेजूची शांती आपल्या खासगी मागण्यांतल्यान अणभवूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. मनीस मनशाक जळटा, रोगोत वारोंक पावता. आपलेंच रोगोत विक्रावून जेजू विरुद्ध मोडटा. हांव धर्माक जावं धर्माक लागून वो जाती कातीच्या भेदभावाक लागून आमच्या देशांत शांती बिगडत वेता. आमच्या सरकारी वडिलांच्या फुडारीपणा खाल शांतीची किरणां आमचेर पडूं म्हूण बापा लागीं मागुया. बरोसभर लढाय झुजां खंयच्याय येतली सवस्काय जेजू हाडटा देवदान संदानांतल्यान शांतिकाय. मनीस आपलें जिवीत शांतीचें करूंक वेगवेगळ्या वाटांनी गेला आनी सांडला. नव्यान शांतीचे वाटेर येवंक आपली पावलां मारूंक तो विसरला. तर ताणें जेजूक एकवटून आपली पावलां शांतीच्या मार्गार मारूंक बापाची कृपा मागुया. विश्वासान केले
घरांत गांवांत वाडल्या उचांबोलाय शांती कुंवर सोरवांक हाडटा शांती तोंडाय. आतांचे परिस्थितीक लागून मनशाच्या काळजांतली शांती बिगडल्या, भिरांत आनी प्रश्न मनांत उप्रासल्यात. असल्या वेळार आमचो भावार्थ खोलावंक आनी शांतीन जिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. मोगाळ बाबा, दया द्वेष आमचेगा, विश्वासान केले आमचे मागणे आय. समुदायेंत घरांत वाड्यांत कुटुंबाचेर वादळ वारें, उप्रासल्या भिरांतीची चिंतना सगळ्यांक पसरून दी बापाची शांतिकाय. आयचे नोवेन आ लेडी ऑफ पायटी समुदाय समारंभता. आमच्या समुदायेंतले सगळे कुटुंब तशेंच तांचें सूख आनी दूख तुज्या हातांत घालता. माये, दर एका कुटुंबाचेर जेजूचो शुभ आशिर्वाद घाल म्हूण मारयेचे विनवणेन मागुया. मोगाळ बाबा, दया द्वेष आमचेगा, विश्वासान केले आमचे मागणे आय. बोमोगाळ बापा, किरकोळ आमची मागणी आमी तुजे फुड्यान दवरल्या. कोनवडीन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमचे गुरजेक तूं पाव. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दानातायरे वेळार आमी गीत घेवया. भेटयतांव ही आमची दाना, गायनाचो अंक C11. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याक्के पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोर आमच्या राया आनी शांती दिनारा, शांत्यान एकवट कोणायतल्या देण्याच्या रुपान तुज्या पुताचो योद्न आमी तुका भेटयता. हे बलिदान तुज्या भुरग्यां मदें एकचीत आनी एक मन घडोवन हाडूं म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व कड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत शासनाचे. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडले आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरून तरी आमी तुजी स्तुती परगट्टा. Povit, povit, povit,
करोसूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे बसो समर्पूंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोतलें हे म्हज्या उगडासा करात भावार्थाचो गुटपोर खोटुया सोम्याचे तुझे मरण आमी समोरता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी येवंकता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले च्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोवळी बापा आनी सगळीं येदनिका वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तान तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेवन धरून दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं सर्व पोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनांच्या सासना जेजू आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया आमचे बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र आसा तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सोंसकाय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता तर आमकां जे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वागातांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें धर्म दोदांक बळे
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेयतानी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्वी आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. प्रती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमचे ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा. शेळीचे जोडाक आपल्या ती आमी जो सोवे केला तुमचो पेल्यांक तुमी करता तितले करीत सांगता म्हाका पावले. एकूच काळ आमच्या ओतम्या एकूच मोग आमच्या so
प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताची कूड आनी रोगत आमकां दिवून ताणें आमकां दवरल्या ती शांती आमचे मदें बाळगूंक आनी ती समेस्तांक पावूंक वावरूंक तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमकां बोर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आज लेडी ऑफ पायटी समुदायान ह्या नव्यानाचे मांडावळ केल्या तांच्या फुडाऱ्यांक आनी सगळ्यांक आमी दिन वाचता आनी पुरबी दिता. बरे भाशेन वांटो घेवंक ताणें आमकां सहकार आनी आदार दिलो. फाल्यां नव्यानाचो हो तयारेचो निमणो दीस. फाल्यां तीर्स आनी वेस्पर सदांचे भाशेन सांजे 5 वाजता. फाल्यां वेस्पराची मांडावळ आमची दुतोनीची भुरगीं करतली. म्हणटच तांचेय बरोबर रावून देवाक आमी वाखाणुया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दर्याच्या धारांनो बो पवित्र रुजाईचेर आनी आमचे पासोत मार. क्रिस्तांचे बसयला ते आमकां फावो सांगच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, बोबा घेवन तांकां मारेक आमी आज भक्तीन वोन दिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोरली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसा दीस अदीक कुरपेन तूं बोर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देवाचो आदार आसूं सोदां काल आमचे थंय.